एक सीझेड एमपीचे टायम मागचो म्हणून. ना, सीझेड एमपीचे हांवें मागलां आनी सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टी मागतात की सीझेड एमपी हो एक मेजर प्लॅन, ज्या प्लॅनान लोकांक कळपाक जाय कितें चल्लां तें. गांवांनी कितें जालां तें सांगता तुका हांव. गांवांनी अशें जालां, सीझेड एमपीन हाज्यो बाउंड्रीज आपल्यो वाडयल्या. कोणाच्यो? एमपीएच्यो. आतां फॉर एग्जाम्पल कार्मोणा, कार्मोणाचो गांव जो आहा पळय, तो एमपीए एरिया म्हूण दाखयला. म्हणल्यार कितें, थंयचें एक घर जर रिपेर जातलें जाल्यार तांणी पंचायती कडेन न्ही, मार्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीचे चेअरमॅना कडेन परमिशन मागपाक वचचें पडटलें. सो आनी ही चूक जाल्ली आहा न्ही. तातूंत बेतूल पोर्ट दाखयला. बेतूल पोर्ट म्हणटा तो गाडी तो आमच्या गडकरीन उतर दिल्लें मरे की आपल्यान विड्रॉ केलो म्हणून. सो तो बेतूल पोर्ट कसो परतो दाखोवपाक मेळटा? सो हातून आयदर चूक केल्या वो कितें तरी लिपून कितें तरी कारस्थान केलां. सो हें कारस्थान जर न्ही आनी सरकार मानता की चूक जाल्या जाल्यार तें रिप सारकें करा मरे. आनी सारकें करपाक लोकांक टायम दिया. ताकतीक कितें आहा? सो हांव मुखेलमंत्र्या कडेन उलयलाय बी हांव. ताजे मागीर फोन मारून हांवें उलयलां. ताका सांगलां हांवें, तूं 60 दीस दी. तुका कितें आहा? If you have nothing to hide, why don't you give them time? Give time. 60 दीस दिवनी. गांवांनी ज्या लोकांनी शिकूनी कितें चुकलां, कितें जालां. जेटीज दाखयल्या, कितल्योच जेटी दाखयल्या. कोणाच्यो जेटी ह्यो? ते जाग्याचे ओनराचे कडेन एनओसी घेतल्या काय जेटी येवपाच्यो आहा ते लोक गिरायकांक घेवन दाखयल्ल्यो आहा? So there are many unanswered questions. Only time can heal these things, and people should get a time to file objection, to study the plan. CZMP in the past has been manipulated. 2011 CZMP showed 8 lakh square meters of mangroves, khazans, salt pans along Baga River as development zone. How did birch happen? Birch happened because the salt pan was not shown as a salt pan under CZMP. Did the government investigate who did this? It did not. तुम्ही आता ते सरपंचाक भितर उडयला, हाका उडयला. How it was built? It was built in the first place because CZMP showed that it could be buildable, it could be developable. सो हेंच हांव मागता की सीझेड एमपी 2011 ज्यो त्रुटी जाल्यो, जी कारस्थानां जाली, ती रिपीट 2019 सीझेड एमपी जावची न्ही म्हणून लोकांक टायम दिवचो. विजय बाबू, आमी त्या दिसाक मेळे. CM appeared to be willing to consider. आमी त्या दिसा डायरेक्टराक मेळे. डायरेक्टर बघलो की ते प्रोसेस फूल सारको जातलो, पूण आमी तो हे काडला. Deadline दिवकूच ना म्हणटा. डेडलायन दिवकूच ना म्हणटा. हय, ती ती नोटीस notice काडल्या आयली ती पंचायती. हेका आशिल्ली म्हणटा तो. Video. व्हिडिओक आशिल्ली. सारकी करा मग. त्रुटी कित्याक काडटात? नोटीस सारकी काडा. 60 दिसांचो पिरियड दिता म्हणून रिनोटिफाय कर. 60 दिसांचो ऑब्जेक्शन पिरियड घे आनी मागीर फुडें वच. घाई. पळय कशें आहा, घाई ना न्ही, घाई ना. नोटिफिकेशन सारकें येवंक ना. तुवें अर्दुकुटें नोटिफिकेशन करेक्ट कर मरे. तें एडमिनिस्ट्रेशनान जर कितें कमीपणां पडटा जाल्यार ती सारकी करप आसता न्ही. Good administrator repair it, correct the mistakes. पूण जर अशें पळयत जाल्यार ते आतां डेडलायन सोंपलेली आसा ती तेंची. डेडलायन सोंपल्यार परती करा मरे. वोट ना, नाजाल्यार लोकांक रस्त्यार हाडटले तुमी. लोक आपले गांव अशे तुमचे बापायचे बेस कशे दिवपाक तुमी व्हरतले आनी लोक ओगी हातान हात घालून पळयतले अशें ना. लोक रस्त्यार येतले आनी लोकांनी पळयना रस्त्यार आयले सोल्युशन मेळटा म्हणून. जालां न्ही, प्रशासन स्तंभ गेलो न्ही. सो लोकांक दिसतलें न्ही, success of agitation, success of public uprising shows alone that it is a method that people should take. People will take it. I don't want people to come on the street. That is why I am saying give them time, let them study it.